मये भूमिमोचन नागरिक कृती समितीने स्पष्ट शब्दात सांगितले की मये येथील नागरिक कोणत्याही प्रकल्पास विरोध करणार नाहीत. मात्र सर्वप्रथम जमिनीच्या मालकीचा प्रश्न पूर्तता निकालात काढावा. समितीच्या पदाधिकाऱ्यांनी पत्रकार परिषदेत मुख्यमंत्र्यांनी मयेवासियांची थट्टा करू नये अशी मागणी केली. याचे कारण की काल मया एक विकासात्मक कार्यक्रमाचे उद्घाटन करताना माननीय मुख्यमंत्र्यांनी एक विधान केले की मये लोक जे आसा ते विकास कामांक अडथळो हाडटा. तर आमकां सांगून दिसता की मयेच्या लोकांनी विकास कामांक हो अडथळो केन्ना हाडूंक ना. आतां अडथळो जर येता थंयसर जाल्यार तेच्या मागची कारणांय वेगळी वेगळी आसतली. त्या कारणाच्या मुळाशी पयलीं वचपाक जाय. आमची विनंती आहा सरकारा कडेन की सरकारान ह्या ज्या जमिनीचेर हो कायदा महाविद्यालयाचो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता ती जागा कशी आसा, त्या जागेचेर कोण कोण रहिवासी आसा किंवा त्या जागेर शेत भात किंवा इतर ज्यो गजाली आसा तेची पूर्णपणे अभ्यास आयज विद्यमान सरकारा कडेन ना असोच त्यांच्या भाशा वयल्यान आमकां दिसून येता. ह्या गोष्टी संदर्भात आमची नागरीक समितीची एक बैठक जाल्ली फाटल्या 15 म्हयन्या पयलीं. आनी ह्या म्हयन्या पयलीं आमी आमच्या आमदाराकूय लक्षांत हाडून दिलें की हो जागो जो आसा तुमी जो सजेस्ट केल्लो आसा तो ह्या प्रकल्पाक फिजिबल ना, कारण तेच्या फाटलीं कारणां जी आसा ती वेगळी वेगळी आसा. म्हणून प्रामुख्यान आनीकूय जागे अशे आसात जे अशा प्रकारचे प्रोजेक्ट ह्या गांवांत येवन तेजो आमच्या मये गांवची उदरगत जावपाक शकता. आमी प्रत्येक उदरगत जी जाता तिचे आमी मयेवासी जे आसा ते स्वागतूच करता. म्हणून ती लोकांक विचारान घेवन जेन्ना केली वयतली तेन्ना ती सक्सेसफूल जातली आनी सगळे लोकूय त्या सरकारा बरोबर आसतले. आमकां खात्री आसा की आमचे विद्यमान सरकार जे आसा तेणीन नागरीक समितीची खंयचीच गोश्ट आयज मेरेन भायर उडयल्ली ना. ज्यो ज्यो मागण्यो आमी तेंचे कडेन केल्या त्यो त्यो आयज पर्यंत तेंच्यांनी परिपूर्ण केल्ल्यो आसा. त्याच बरोबर फक्त एक गोश्ट जी विलंब जाला ती ह्या कायद्याची अंमलबजावणी जी आसा तिका लागून विलंब जाल्लो आसा. म्हणून आमची परत परत मागणी आहा सरकारा कडेन की ह्या कायद्याची अंमलबजावणी जाता तितल्या बेगीन केली जाल्यार हो प्रश्न कायमचो निकाल येता. हो महाविद्यालय आसूं किंवा इतर प्रोजेक्ट कसले आसूं त्याचोय प्रश्न निकालान येता. हेच्या फाटले मूळ मुद्दो आसा की समिती ज्या मुद्द्याक लागून फुडें सरलेली 1993 समितीची स्थापना जाली. तेच्या पयलीं आमच्या इतर गांवचे जे ज्येश्ठ लोक आसले तेंच्यांनी समिती स्थापन केल्ली मये भूमिमोचन आनी तेच्या अंडर मोर्चा येयल्ले पणजे आनी हो विशय सुटचो म्हणून मागलेले सरकारा कडेन. पूण त्या काळाची विद्यमान जी सरकारां जावन गेली तेंच्यांनी कोणीच दखल घेवंक ना ह्या विशयाचेर. आनी म्हणून आयचे जे विद्यमान सरकार आसा आनी माननीय मनोहर पर्रीकर भाजपाचे जे सरकार जाले तेणीन मयेच्या विशयाक हो हात घातलो आनी तेणीन ह्या विशयाक लागून कायदो केलो. ह्या बद्दल आमी तेंचे कृतज्ञ आसा. त्याच बरोबर जर कसलेंय विधान केलें जाल्यार तेजो आमकां निशेध करणे भाग पडटा. कारण लोकांक विचारान न घेता जर खंयचोय प्रोजेक्ट जर येयलो जाल्यार तो चुकीची गजाल आहा. तो आमचेर थोपलेल्या सारको जातलो आनी लोकांचे लोक सहभाग जो आसा तो कसल्याच गोष्टीत सरकाराक मेळचो ना. मयाच्या लोकांक आपलो जो हक्क आसा तो मेळूं दी, तो विशय थंयच आसा. त्या विशयाचेर कोणूच उलोवपाक तयार ना. आनी काल मुद्दाम करून सांगता की येदो व्हडलो जे भाशण माननीय मुख्यमंत्र्यांनी केलें तितून एक मयेच्या विशया बद्दल एक ब्र काडूं ना तांच्यांनी फक्त कॉलेजी बद्दल उलयला. सो मुख्यमंत्र्यांनी आमकां सांगचें की कॉलेजचो प्रकल्प ह्या लोकांक लागून इम्पॉर्टंट आसा का मयेचो विशय सुटपाचो हो इम्पॉर्टंट आसा. हे इम्पॉर्टंट मयाकारा खातीर आसा. आनी मयेच्या जमनीन येवन मयेच्या भुमीन येवन जर मयेच्या लोकांच्या बद्दल जर अशें जर वायट उलयता आसत जाल्यार ही दुख्खाची गजाल आसा. तो मागीर कोणू आसूं. आनी हेचे खरें म्हटल्यार हेचे जे विशय आसा हो आमचे जे आमदार आसात मयेचे तेंच्यांनी हो प्रामुख्यान घेवपाक जाय आनी सिरियसली घेवपाक जाय. कारण हेच्या पयलीं 15 दीस पयलीं मय भूमिमोचन नागरीक कृती समितीची बैठक जाल्ली. त्या बैठकीन स्वता आमदार आसलेले आनी आमदारान त्या वेळा हो विशय येयल्लो आनी त्या वेळा आमदारान सांगलेलें की आपूण लोकांचे आनी गांवा बरोबर आनी जनते बद्दल आसतलो ह्या विशया बद्दल. तेन्ना आयज खरें म्हटल्यार आमदाराची प्रतिक्रिया ही इम्पॉर्टंट आसलेली.
आमदारान सांगचें की बाबा हांव लोकांच्या बरोबर आसा की लोकांच्या विरोधान आसा. आमी विरोध करिना, परत सांगता की आमी खंयच्याच प्रकल्पाक विरोध करिना, पूण पयलीं हें मयाकारांचें स्वातंत्र्य, मयाकारांचें अस्तित्व हें पयलीं जावपाक जाय, आनी तेच्या नंतर जे कसले प्रकल्प येता ते येयले म्हणून कोणाकूच कांय हरकत ना. आनी मुख्य करून आमदारांनी हें भरपूर सिरियस घेवचें, कारण जर आमदाराच्या फुड्यान जर आमदाराच्या लोकांक आनी ज्या लोकांनी आमदाराक निवडून दिल्लो आसा तांकां जर थंडकयलें वयता आनी तांकां जर धमकयलें वयता ही दुर्दैवाची गजाल, आनी अश्यो गोश्टी घडपाक जायना. दुसरी गोष्ट जे मुद्दामून मेन्शन केल्लें आहा की सरकारान प्रत्येक वेळार सनदी दिल्ल्यो आसा, त्यो सनदी पयल्यान पयलें तें प्रोविजनल डेक्लरेशन आनी ताजेर एक सिस्टमॅटिकली बरयल्लें आसा सकयल की जो पर्यंत जे रीट पिटिशन हायकोर्टान फायल केल्लें आसा तो जो पर्यंत निकाल जायना तो पर्यंत त्या सनदीक तसो कांय व्हॅल्यू ना. हें सगळें मेन्शन केल्लें आसा. सो परत परत त्यो सनदी दिता म्हणून हें परत परत रिपिटेशन करचें न्हू. मयाकारांक सगळें खबर आसा सनदी कितें आनी सनदीक कितको व्हॅल्यू आसा आनी त्यो सनदी खंय पर्यंत मयाकारांक व्हरतले ते. मयाकार आपलो हक्क मागता. मयाकार ज्यो गोश्टी आमी इतकी वर्सां लागून सोंसता मयान तो हक्क मागतात. आनी प्रत्येक वेळार अशा भाशणान आयकूंक येता, तुमी आयकलां आसतलें की गव्हर्मेंट लँड म्हणून परत परत उल्लेख केल्लो वयता. आमकां मयेकारांक सरकारी उद्योग आमची आमकां इच्छा आसा व्हडले प्रकल्प जावचे अशे, आनी सरकारान ते प्रकल्प हाडटा आसतना येवजून पळोवपाक जाय आपूण पयलें उतर कितें दिल्लां मयान. सगळे घराचे प्रश्न सोडयल्या उपरांत ते काम करपाचें. ते घराचे प्रश्न अपूर्ण आसतना थंयसर अशे प्रकल्प व्हडले हिरिरीन थंयसर सरकार भाग दाखयता मयेकारांक राग येतलोच. तर आनी दुसरें म्हणजे ज्यांच्या घराचे प्रश्न अजून प्रलंबीत आसात, सुटोवंक ना, तांकांय म्हाजें सांगणें आसा, फाल्यांच्यान दिवचले जाल्यार आनी खंय पणजे उपोशणाक बसया, हो प्रश्न सोडून काडुया पयलो. फुडले मागीर ते प्रकल्प कितें हाडपाचें ते योग्य जाग्यार खंय हाडूंक जाय, ताका सरकार लोक मान्यता दितले, लोकांचे कितें प्रॉब्लेम आसता ते सॉल्व करून तो प्रकल्प हाडूंक जाय. आतां आजचो मुद्दो कितें, घर जेचें अजून ताजो प्रश्न सुटोवंक ना तो स्वता येवन कमिटी कडेन सांगाना बाबा एक चोमो येयलो 10-15 वर्सां आमच्या घराचो प्रश्न सोडूंक ना, कितें करता काय तेंच्यानी आतां येवचें, आमी आसा तेंच्या वांगडा उपोशण धरणे कितें बसपाचें आनी तो प्रश्न पयलीं सोडून काडपाचो. सरकाराचे उद्योग धंदे बी ते हाडटलो कितें म्हणटा ते मागीर.